गोंयांत नगरपालिका वेंचणुको जावपाच्यो आसात. आरक्षणूय जाहीर जालां. मात नगर उदरगत खात्याच्या मंत्र्याच्याच म्हालात चड वाद चालू आसात. मुरगांव म्हालांतले चारूय आमदार सरकार पक्षांतलेच. तातूंतले 2 मंत्री आसात. आमदारा बरोबर एक मंत्री नगर उदरगत खात्याच्या मंत्र्याचेर बेजार आसा. मंत्र्याक वास्कोत वेंचणुकेक रावपाची इच्छा जाल्या देखून ताका मंत्रीपदा वेल्यान काडचो अशी मागणी आतां आमदार आल्मेदा करता. आमी चारूय आमदारांक बरोबर घेवन प्रस्न सुटावो करतले अशें खासदार विनय तेंडुलकार म्हणटा. हांवें पयलीं स्टँड क्लियर केला. मिलिंद नायक वास्को रावपाक सोदता एमएलए इलेक्शन. एमपी बी सायडीन हांव फक्त आनीक पाट सांगता लोकांक की मिलिंद नायक वास्को एमएलए इलेक्शन रावपाक सोदता आसता. माय थियरी आतां पार्टीन डिसायड करपाक आनी आनीक मागले सीएमाक मिलिंद नायकाक ड्रॉप करपाक जाय एज अ मिनिस्टर. ही फेल्ड द जॉब ऑफ रिजर्वेशन, टोटल लॉप सायड रिजर्वेशन. पूण आमी आयज ऑफिस ओपन केला. आमी फेस करता रिजर्वेशन. आमी पार्टीन म्हाका सांगलें गो हेड घालूस वी आर विथ यू. सो पार्टी तर्फे आतां आमी सुरू केलें काम. आमचें काम. So no matter what happens, you are ready to face the elections the way it is. See, reservation or not, we are going ahead. Party has said, unofficially we go ahead. Party is backing us. कोर्टान गेले चॅलेंज केल्या तेजे कोर्ट निर्णय दितलो. सारकें तुमच्या वैयक्तीक न्ही म्हाजें मत सांगता हांव राज्यसभेक पार्लमेंटा आशिल्लो. हांव काल न्ही पयरूच आयला गोंयांत. फाटल्या 2 दिसां आदीं पावला. आनी रिजर्वेशन कितें जालें तें सुद्दां म्हाका खबर ना. पार्टीन म्हाका जबाबदारी दिली आनी हांगा येतकर काल पयर म्हाका कळ्ळें की वास्को भागांत एक 6 हे रिजर्व जाले, लेडीज रिजर्व जाले. 12 पैकी 6 रिजर्व जाले. आनीक जे कितें कार्यकर्त्याची दुखणें आसत आतां कोर्टान गेल्ल्या चॅलेंज केल्ल्या कोर्ट ठरयतले. पूण कार्यकर्त्याचे हेजे फुडें चारय आमी आमदार एकठी जावन पार्टी हांगसर वाडोवपाचो प्रयत्न.